सुरवात करता 4 दिसाचो भरगत कार्यक्रम जाल्लो आसा आयजूय आसा तेन्ना सुरवात तुजे कडसून इतकी वर्सां चालू आसा कसलीच अडचण नाका कसलेच विघ्न नाका सुशेगाद जावनी आणि जे कितें आसा सगळ्यांक बरें आयुष्य आरोग्य समृद्धी दिवन शिगम्योत्सवाची वर्साची राखण जे कितें आसा हांगासर थोडे सगळे येयल्ले तांकां तेंचेर कृपादृश्टी दवर जे बाजारकारांचे कितें आसा ते सगळे कितें ते साठ कमिटीचे अध्यक्ष बाब गुरुदास नाटेकर तेंची पूर्ण टीम आमकां दिसपाक येता द ओल्डस्ट शिगमोत्सव परेड हियर इन म्हापसा सिटी म्हापसा शहर गेले 47 वर्सां हे कार्यक्रम करीत आयलेले आसा and we can see the true spirit of togetherness, the true spirit of being celebrating together. सगळे जाण एके कडेन येवन बार्देसकार न्हू पूण म्हाका दिसता पूर्ण गोंयच्यान लोक हांगा मुद्दम येतात टू पार्टिसिपेट एंड टू बी पार्ट ऑफ दीस परेड. आय वूड लायक टू विश ऑल द पार्टिसिपंट्स ऑल द वेरी बेस्ट. मे द बेस्ट पर्सन विन. खबर आसा म्हापसा इज वन ऑफ द मोस्ट पॉप्युलर डेस्टिनेशन्स फॉर दीस कॉम्पिटिशन आनी वर्सभर हे भुरगे तयारी करतात to make sure that somebody comes on top. We can see that फाटले 8 दिसां भितर गोंयभर हो कार्यक्रम चालू आसा आनी आयज म्हापशान बेगीनूच आमी सुरू करया म्हणून कमिटीन थारायलेलें आसा. इन द इंट्रस्ट ऑफ फिनिशिंग अर्ली. आमकां खबर आसा जायते कडेन परत लेट कार्यक्रम चालू उरता तितून जायते कंप्लेनी जायते लोकांचे फोन येतात भुरग्यांची एग्जामी चालू आसता पूण तरी म्हापशा शिगमोत्सव मंडळान बरे भशेन ऑर्गनायज केला टू स्टार्ट अर्ली अँड टू फिनिश विदीन द रिजनेबल टायम. सो अगेन बिग कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू द एंटायर टीम. प्रत्येक पार्टिसिपंटाक आय वूड लायक टू विश ऑल द वेरी बेस्ट अँड द मोस्ट अँड द बेस्ट वन मे विन. थँक्यू. ट्रेडिशन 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 तुवें हे 3 उतरां आयकले आसतले. एक मुवी आशिल्लो फिडलर ऑन द रूफ आनी तो म्हणटालो ते ट्रेडिशन आहा तें गांवान गांवान ते काबार जाता म्हूण आनी ते म्हणटाले ते ट्रेडिशन रिवाय करपाचें. आमी फाटल्यान पळयलें जाल्यार ट्रेडिशन आजून जीत आहा आनी ट्रेडिशन गांवां गांवान खेडे गांवांचो लोक आयले हिंगा तेंगे सगळे दाखोवपाक ते ट्रेडिशन कितें आसा तें. म्हापसा शिगमोत्सव कमिटी आसा तो तेणें बरें ऑर्गनायज केलें तें आमकां फाटल्यान तें दिसलां. आमी फाटल्यानसून फुडें भोंवून आयले आनी हांव एक म्हाका बरें लागता की कमिटी ऑर्गनायज करता. सरकारान पासून सपोर्ट दिल्यार म्हाका प्रॉब्लम ना पूण हांवें पळयलां सरकार केन्ना कितें ऑर्गनायज करता 1-2-3 वर्सां जातात मागीर कमर्शियल जाता आनी मागीर स्लोली लोकांचे मुवमेंट आहा ते काबार जाता. तो ट्रेडिशन म्हणलो काबार जाता म्हूण लोकांनी हातीन गेले जाल्यार लोकांनी फुडें काडले जाल्यार अशें करून आमचो शिगमोत्सव आज आहा ते म्हापशा आसा तो ते तुमी पळयतले की आमचे ट्रेडिशन आजून अलायव आसात आनी लोक येयलो तो लोक पळयतलो कितें गांवान गांवान ते ट्रेडिशन सेलेब्रेट करतात ते आमगे आयज म्हापशा कमर्शियल कॅपिटलान दिसतलें. सगळ्यांक हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा and I congratulate the committee for having taken this initiative of keeping it as a people's festival. All the best. म्हाका दिसता आज खोशी भोगता की म्हापशा बरे तरेन शिगमोत्सव सुरवात जाला. शिगमोत्सव हो फक्त म्हाका दिसता एक उत्सव न्ही जाल्यार ती आमची संस्कृती आमची परंपरा जी पिढयो चलत आयिल्ली आसा आनी ह्योच म्हाका दिसता संस्कृती आमची जी आसा हे नवे तरणाटे तुमी पळयले आसतले आमच्या फाटल्यान महिने वर्सां भर ते हे फ्लोट करपाक लागून ट्राय करतात आनी एक बरें आमची परंपरा आमची संस्कृती आमच्या लोकांच्या मदीं हाडटा. ढोल आनी ताशाचो गजर तुमी आयकला आसतलो. ढोल आनी ताशाचो गजर जो आसा हे म्हाका दिसता सगळें पर्यावरण जें आसा आमचें रंगीत करता, सगळ्या लोकांच्या मदीं उत्साह हाडटा
आमची मायथॉलॉजी, आमचे देव देवतांनी केल्लेले पराक्रम ह्या फ्लोटांच्या माध्यमांतल्यान आमचे युवा जे आसा हे आमच्या लोकांच्या मदीं हाडटा शिगमोत्सवाच्या दिसाक. ट्युरिस्ट जेन्ना आमी म्हणटात, आमचे नॅशनल ट्युरिस्ट आसूं इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट आसूं, गोंया म्हणटकूच ते पळयता सदांच की सन सी आनी सेंट म्हणून. पूण जेन्ना शिगमोत्सवाक हे येता तेन्ना आमची रीच कल्चर, आमचो रीच हेरिटेज आमी आमचे तरणाटे लोकांच्या फुड्यान आनी सगळ्या ट्युरिस्टांच्या फुड्यान हाडटा आनी तांकां कळून येता की आमची संस्कृती जी आसा ही कितली रीच आसा, आमचो कल्चर जो आसा गोंयचो हो कितलो रीच आसा पळय तो. आनी एकदां शिगमोत्सवाच्यो शुभेच्छा दिता. आनी तशेंच आयज आंतरराष्ट्रीय महिला दिवस, आंतरराष्ट्रीय महिला दिवसाच्यो हांव सगळ्या समस्त गोंयकारांक ह्या दिसाच्यो शुभेच्छा दिता. काल तुमी पणजे शिगम्याक पळयलो आसतल्यो की खऱ्यो कितल्यो महिला तितून तेंच्यांनी भितर भाग घेतलेलो आसा आनी बऱ्या तरेन ढोल ताशो वाजोवन तेंच्यांनी एक बरो पराक्रम काल दाखयल्लो आसा. आमचे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार वुमन एम्पावरमेंट करपाक, महिला सशक्तीकरण करपाक लागून कंटिन्युअसली काम करतात. आनी कालचो बजेट तुमी पळयलो आसतलो जो आमच्या सरकारान आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान जो काल बजेट प्रेजेंट केला तितून महिलांक लागून प्राधान्य दिलेलें आसा, तांकां प्रायोरिटी दिलेली आसा. जे करून म्हाका दिसता आमी सगळे जे आसा पॉलिटिशियन त्या महिलांक फुडें काडपाक लागून, वुमन एम्पावरमेंट करपाक लागून काम करपाक जाय. हांव आनी एकदां आयच्या दिसाच्यो महिलांक, सगळ्या हांगा जमलेल्या महिलांक शुभेच्छा दिता आनी तशेंच शिगमोत्सवाच्यो सगळ्या लोकांक शुभेच्छा दिता आनी म्हजे दोन उतरां बरें करा. देव बरें करूं. गेली 47 वर्सां आमी कार्यक्रम साजरे करतात. तुमकां पळोवन खरें दिसतलें की ह्या हितून एकजूट अशी म्हापशान दाखयल्ली आसता. कोणूच खंयच्याच पक्षाचो आसा ते दाखयनात. प्रत्येक जाण खानार हात घालून आमी काम केल्लेलें आसता आनी अशें जे फंक्शन उरतले अशें म्हाका दिसता. गोव्यान पयलीं कोणें जर शिगमोत्सव साजरो केलो आसा तर म्हापशाकारांनी केल्लो आसा. तेन्ना फोंड्या जायत पण फोंड्यान इतको जायनासलें, पण म्हापशाकार सगळे एक जावन बाजारकारांनी सपोर्ट केल्लो. आतां पयल्यार सगळी महिला वर्ग हांगा ह्या फंक्शनाक येतात. आमी स्टार्ट केला कित्याक महिलांनी तेंच्यांनी भाग घेवंक जाय अशें आमकां दिसता आनी ते प्रत्येक कार्याक आसता. आतां प्रत्येक फाटल्या दिसांनी 4 फंक्शनां जाले, त्या 4 फंक्शनाक चेअरपर्सन हजर आसले आनी खूब लोक जे आसले. हे आमची जो एकी आसा, जे फंक्शन आहा ते लोक वाखणटा. त्या दिसा ट्युरिजमाच्या डिपार्टमेंटान उलयलें की म्हापशान गेल्या वर्सा बरें फंक्शन जाल्लें. हे अशीच आमचो फंक्शन कायमचें उरता. आयज आमी पळयता की आमचे गोंयभर जे आमचे कल्चर आनी परंपरा आसा ती सगळे कडेन राखपा खातीर गोवा सरकाराचो आमकां भरपूर हात आसता आनी सरकार आमचे कल्चर दवरपा खातीर भरपूर फंड्स आमकां अलोकेट करता आनी त्याच तरेन हो फंड्साचो युटिलायज करून आमची संस्कृती आनी परंपरा दवरपा खातीर आमचो प्रयत्न आसता. आनी तसोच आयज म्हापशान हो बरे तरेन प्रयत्न केल्लो आसा. आमचे डेप्युटी स्पीकर म्हापसाचे हेंचो एक इनिशिएटीव आसता की म्हापसान हो बरे तरेन जावचो म्हणून आयज आमी म्हापसान गेले 2 वर्सां पळयता की आमी सिटींग अरेंजमेंट हे लोकांक खातीर बरें जावपाक जाय म्हणून एक अपग्रेड केल्लें आसा. तितून बरे तरेन प्रेक्षक आसा तांकां बरें एक अरेंजमेंट मेळून बरे तरेन तेंच्यांनी पळोवचें आनी जे मनान घेवन फुडली ही परंपरा आनी आमचें कल्चर आसा तें आमच्या जनरेशनान फुडें व्हरपाक जाय म्हणून एक बरी उपलब्धी करून दिल्ली आसा. आयज हांव हांगासर सगळे पार्टिसिपंट आसता गोंयभरसून येयल्ले आहा पळय तांकां कॉंग्रॅच्युलेट करूंक सोदता आनी अशेंच तेंच्यांनी जनरेशन टू जनरेशन व्हरपाचें अशें तेंचे कडेन मागता आनी सगळ्या म्हापशेकारांक हांव थँक्यू म्हणटा. असोच सपोर्ट दिवचो आमकां आनी आमची गेली 3 दीस हो 4थो दीस आमचो कार्यक्रम चालूच आसा म्हापशाभर आनी बरे तरेन सुरळीत जाल्लो आसा. ह्या खातीर हांव सगळ्यांक शुभेच्छा दिता.